हे घर जे आसा न्ही साधारणशे आमी 1.5 म्हयन्या पयलीं सुरवात केल्ली. वास्तवीक हे घर आमचे शोभाबाई आसा न्ही ती सिंगल वुमन आनी ताजें घर अशें सादारण घर आशिल्लें. आनी सादारण घर जें आसा न्ही की फाटल्या जेन्ना पावस पडचे पयलीं एक भले मोठें हें जें पणसाचें झाड तें आसा आनी आख्खें पणसाचें झाड त्या घराचेर पडलें आनी संपूर्ण घर जें आसा न्ही कॉलेप्स जालें. हें कळटकच आमचे डेप्टी सरपंच बाब सुनील बाब आनी आमचे बाकीचे जे कार्यकर्ते आसात ताणें म्हाका लगेच फोन केलो आनी हांव ती पळोवपाक आयलो. पयलीं तर जायत ती घर पूर्णपणे जमीनदोस्त जालें आनी त्यामुळे त्याच जाग्याचेर हांवें हें घर आमी बांदतले अशा प्रकारचो म्हणजे श्रमदामा अंतर्गत घेतलो अशें एक निर्णय घेतलो. घर बांदता आसतना सुद्दां नासतना आमी एकच विचार केलो की आमच्या काणकोण म्हालाचो एक दुख्खी पिडीत मनीस आसा न्ही ताका आमी सहकार्य करपाक जाय. आनी शोभाबाई तर सिंगल वुमन आनी ताजी तशी हेल्थ कंडिशन खूब बरें आसा अशें ना. बारीक किट आशिल्लें तें घर बांदून मागीर काम करून पयशे जमून तें घर बांदपाक शकत नाशिल्लें. अशा मुळे आमी जे भुरग्याक आशिल्लें जो डिजेबल आसतलो जो सिंगल वुमन आसतलो अशा लोकांक आमी जगयतले आमी तेजे भाव जातले. आज आमकां प्रत्यक्ष म्हज्या वाडदिवसा निमित्यान आसा न्ही की सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एक संधी दिली तें घर दिवपाक जाय. आनी अशा वेळाचेर आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा आमचे डेप्टी सरपंच आसा सुनील बाब आसात. विशेष करून महाराष्ट्रांतल्यान आमी आमचे अशोक काळे सर आसात. आत्तां आमी एक स्लोगन आमी हें करपाक सोदता एक म्हणजे ताजी चाचपणी आमी करतात. एक असो प्रकारचो म्हणजे आमच्या सामाजीक कामाचो एक उच्चांक आमी स्थापीत करप असो प्रकारचे विचार आसा. आनी तो करता आसतना 100 घरां एक दिसाक सुरू करप असो प्रकारचो विशय आसा. म्हणजे तें हांव कार्यकर्त्यांक उलयतलो आनी करता आसतना म्हणजे एक घरा फाटल्यान 100 कार्यकर्ते म्हणजे 100 घरां फाटल्यान 10,000 कार्यकर्ते आसा न्ही ते 10,000 कार्यकर्ते आसा न्ही कामाक लावप आनी प्रत्यक्ष 3 म्हयन्या भितर ते आसा न्ही ती 100 घरां आसा न्ही कंप्लीट करप अशा प्रकारचो एक विशय आमी दवरतात. सांगपाक एक उमेद दिसता की शोभाताई घर आमी बांदपाक मातशें लेट जालो जेन्ना म्हाका एक उमेद हांव डायरेक्ट सरा म्हऱ्या वचून उलयतलें सर म्हण आमी केन्ना घालया तुमकां केन्ना टायम आसा अशें म्हण सरान त्या गोश्टी म्हाका एक अशें सांगलें की तूं डायरेक्ट टायम मागता फाल्यांच घालया मुगो म्हणपाक लागलो सर. कित्याक म्हाका एक अशें दिसता जेन्ना हांवें कितें चिंतलें तें सरा कडेन मांडलें जाल्यार सरान म्हाका रोखडेंच आन्सर केलें कित्याक फाल्यांच घालया अशें म्हणून. ताका लागून हे सगळे आमच्या वॉर्डाच्या कार्यकर्त्या लागून सुनीलबाई लागून आमी घर फास्ट केलें आसा. आमी स्वता काम केलां सराच्या आदाराचेर. सरांनी कशें म्हणलें 1 दीस आनी 1 रुपया त्या कॉन्सेप्टाचेर आमी कंप्लीट 2 घरां केल्ली आसा आनी ती 2 घरां आयज दुसरी घरां चावी आसा. आमकां खूब उमेद दिसता. सर आमी तुमचे फाटल्यान सदांच आसा आनी तुमचो सहकार आमकां सदां मेळटलो.